exactly what species that is planted, how many are there. So as you can see currently 1,000 foot that is geotag. These are all the trees. So today's event was about engaging the community and its stakeholders of how to manage urban trees. We have a plan to do tree-lined roads like this, and in a few years we will see this green tunnel roads in Pantli. The app, we had devised an app through a startup from Goa itself who had worked on such app in some other government departments and all. So they have helped us. We have planted 1,004 trees. Many more are planted. We are to upload it. These trees are monitored by our data center in our ICCC for its health, for its growth, pruning. Every data is there. We have also worked with Tree Care, the company which you saw. They are Auroville based, and they have come here to share their expertise in tree pruning, tree management. They have also worked on biodiversity. We have engaged with Goa Biodiversity Board to check which type of trees, how to enhance and multiply the biodiversity of Pणजी. कायदे खेपे अशें म्हणटा एकूच झाड लायले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान अकेशाच लायले आनी कितेंच लायले. पणजेची बायोडायवर्सिटी 400 झाडांची 800 झाडांक स्पिशीज कशी पावोवपाची हो एक प्रयत्न आसा, आनी हो प्रयत्न आज आमी दाखयला. 1000 झाडां लावन आनी 1000 झाडांची व्यासपूस जी हा ती कोणेय खंयच्याय सिटीजनान वचून पळोवपाक जाता. आज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आयिल्ले आसा आनी हो लॉन्च केल्लो आसा. तांचें हें विजन आनी फुडें तांचे हो जो DB मार्ग आसा तो कसो एनहान्स करपाचो आनी पणजेचे रस्ते कशे ग्रीन टनल इफेक्ट दिवपाचो. 2 डिग्री कमी टेम्परेचर ह्या रस्त्यांचेर हाडपाक, हीट आयलँड इफेक्ट कमी हाडपाक, SDG वाडोवपाक आमी SDG गोंया भोव जायतेचे फुडें आसा. हें हाचे फुडें कशें वचपाचें आज माननीय मुख्यमंत्री कडल्यान आयकचें आनी आमी ताचे आभारी. आज येवन तांणी हें ॲप लॉन्च केलो आनी हे पणजेकारां खातीर हो ॲप डेडिकेट केला. स्मार्ट सिटी मिशन हाजे वतीन आमी आज 2 प्रोजेक्ट लॉन्च करतात. म्हाजे बरोबर CEO आनी आमचे संजीत IAS हांगासर आसा. स्मार्ट सिटी खातीर एक आज ट्री केअर फाउंडेशन ह्या NGO बरोबर टायअप केला आनी जेणे करून झाड कशें लावप, झाड कशें प्रोन करप, त्या झाडाची काळजी कशी घेवप हाचो वर्कशॉप खास करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट, बायोडायवर्सिटी आनी अलॉंग विथ द कॉलेज स्टुडंट्स, बॉटनीचे कॉलेज स्टुडंट्स हे आज ऑन फील्ड आशिल्ले. फूल डेचो वर्कशॉप हो तांच्या खातीर आसा. जेणे करून झाडाचे आमी झाड लायता एकदां कशें लावप हें आमकां खबर नासता. ट्री केअर फाउंडेशन फ्रॉम द अरबिंदो आश्रम स्पेशली हांगासर आयल्या. ट्री प्रोन पासून झाड लावण्यापर्यंत सगळी प्रॅक्टिकल ट्रेनिंग ते दितले. इन फ्युचरय बी तेंच्या बरोबर आमचो असो टायअप आसतलो. नेक्स्ट इज एन अवर स्टार्टअप कंपनी फ्रॉम द गोवन ओनली बाय नेम स्पेशल क्राफ्ट. हांच्यांनी ॲप डेव्हलप केला. स्पेशल क्राफ्ट ह्या कंपनीन आमकां ॲप डेव्हलप करून दिला. त्या ॲपात पणजेत लायिल्ली आमी 1000 नवीन झाडां ही डायरेक्टली ॲट एनी टायम आमी क्लिक केल्या उपरांत त्या झाडाचें नांव कितें, स्पिसीस कितें, तेजी एज कितें आनी तेजी आत्ताची कंडिशन कितें हो ॲट अ टायम तो फोटो जो आसा तो आमी पळोवपाक शकतले. सातत्यात पणजे ग्रीन आनी क्लीन उरपा खातीर CCB बरोबर स्मार्ट सिटी मोठ्या प्रमाणात काम करता. विशेष करून आमी पळयता की DB मार्गाचेर आसतले किंवा बाकीत केला. हांवें ऑलरेडी म्हणजे स्मार्ट सिटी आनी संजीताक इन्स्ट्रक्शनूय दिलां. थोडीं झाडां ऑलरेडी आपुणूच पेल्या आनी तांचे तुमकां कदाचित DB मार्गा वयल्यान पळयता की आमी जुने तांचो हे मूळ तशेंच दिसता आमकां. त्याय झाडांचेर त्याच पद्दतीचें झाड, जर ते आंब्याचें झाड आशिल्लें जाल्यार आंब्याचें, जर ते वडाचें झाड आशिल्लें जाल्यार वडाचें तेंच झाड परत एकदां त्याच जाग्याचेर लावपाचें आनी इट इज फॉर एनादर 200 years. ताजी काळजी आमी आतां पासून घेवपाक सुरवात केल्या.
आम्ही ऑलरेडी म्हणजे ह्या पुराय वर्षभरांतल्यान ते सेम झाड आयडेंटिफाय करून त्याच जाग्यार लायतले आणि ताची तितकीच काळजी घेतली. आमी शोभेचें झाड हाडून लायना थंयसर, कारण आमकां परत तें झाड जें आसा पळय न्ही हें 300 वर्सां 400 वर्सां जगलेलें जाय. आमी जशें सांगलें की क्लायमेट चेंज हातूंतल्यान आज आमी ताका म्हणटा की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल अचीव करतले 2 डिग्री क्लायमेट जर आमी कमी दवरतले रस्त्या वयल्यान वयताना आसत जाल्यार झाडां शिवाय दुसरो पर्याय ना. आणि त्या खातीर आमी ग्रीन टनल रोड जाका आमी म्हणटा तो कन्सेप्ट पणजेंतल्यान आमी राबयता आनी ऑलमोस्ट ज्या जाग्यार नासली थंयसरूय नवीन झाडां लायल्यात, आसली थंयसर जी मेळ्ळ्या ती आमी लायता पण त्या 100% झाडांची काळजी घेवपा खातीर ट्री केअर आनी ह्या पद्दतीचो हायटेक ज्या पद्दतीचे आमी झाडां आयडेंटिफाय करून ही सिस्टम आयच्यान आमी लॉन्च केला. म्हाका दिसता जे नेचर लवर्स आनी प्लांट लवर्स जे आहा पळय न्ही ताका पुराय तेंच्यांनी सपोर्ट करचो, तेंको दिवचो, तांची तेंच्यांनी सजेशन्स कितें ती दिवची. ऑलमोस्ट हो पणजेंतलो एक नवीन प्रयोग म्हणजे आमी लॉन्च करता. इन फ्युचर आमी चार्जींग सिस्टम खूब मोठ्या प्रमाणात 100% चार्जींग सिटी म्हणजे ग्रीन सिटी म्हणपाक कांय हरकत ना. हो कन्सेप्ट पणजेंत लॉन्च करपाचो आसा, आमची संकल्पना आसा. त्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली स्मार्ट सिटी मिशनच्या अंतर्गत आमी पणजे चवथीत लॉन्च करीत आसा. म्हाका दिसता जे नेचर लवर्स आसा तांकां आतां तरी पडटलें की आमकां खंयचें झाड पणजेंतलें एक सुद्दां मारपाचें ना. परत एक हांव रिपीट करता, जर चुकून खंयचें आमकां एखादें काडचें पडना जाल्यार आमी तें रिप्लांट करा. हाज्या पयलीं आमी रिप्लांट केल्ली सगळीं झाडां ही परत बऱ्या भशेन जाल्लीं आसा. हांव आयचे अगेन स्मार्ट सिटी मिशन आनी ट्री फावंडेशन आनी अगेन स्टार्टअप हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण अरविंदो हांच्या कडल्यान खरोखरूच म्हणजे झाडां ठाम न करता ताची काळजी कशी करप हे शिका सारकें आसा. हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. ऑल दो ते थंयच्यान हांगा आयले आनी हो प्रोग्राम हांगासर घडयलो.